घेऊन सच्चे गुरुवे निवारण आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्यावरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी क्रुसावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आनी सदांच आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें आशिर्वाद आसो आनी बेसांव आसो आयचो दीस जावन आसा. तशेंच आज मोरये मायेच्या जल्माच्या दिसा त्याच मोरयेचो आशिर्वाद आमचेर आमच्या कुटुंबाच्या सरसान्यांचेर वाडून येवं दी. आज उतार देवाची ह्या सकाळीच्या वेळा म्हणटा की साम चॅप्टर 95 वर्स 2. साम चॅप्टर 95 वर्स 2. स्तुती गिता सवे ताच्या समोर येया. स्तुती गिता सवे ताच्या समोर या. गिता गायनांनी ताका वाकणुया. गिता गायनांनी ताका वाकणुया. वर्स 3. कित्याक सर्वेस्पर वर्तो देव सगळ्या देवा प्रास वर्तो राय तो जावन आसा. सर्वेस्पर वर्तो देव आनी सगळ्या राया प्रास वर्तो आमचो राय तो जावन आसा. कित्याक आज आमकां सडवंदर जेजू क्रिस्ताक दिवचे जाल्यार मोरी मायेक वेंचून काडले. मात्र न्ही ती आमची आवय आम्हा सर्वां खातीर आम्हा पासून विनंती करना आसा. आज पळयास प्रत्येक तरान देवाचे लूक चॅप्टर 1 वर्स 48 आपुरबायने कडेन आमी वाचची आनी म्हणया पळया. कित्याक आपले किरकोळ चरणदासीचेर कित्याक आपल्या किरकोळ चरणदासीचेर ताणें दया दिश्ट घाली. देखून ह्या फुडा सर्व संतती म्हाका सदैव म्हणून पासारतली. कित्याक आपल्या किरकोळ चरणदासीचेर ताणें दया दिश्ट घाली. म्हज्या मोगाचें आज ह्या फेस्ताच्या दिसा आज कुटुंबाचे फेस्त जावन आसा. आमची कुटुंबां आशिर्वादांनी बेसांवांनी भरोवन दी. मात्र न्ही आमची कुटुंबां नंदन जाल्ली जावन दी. आज कितली पण अपुरबायन तुमी तयारी केला आत्म्याची. कितले पण तयारी केला तुमची काळज जमाना उजवाडून आज जावफ्रो दुस्मान काय आसता राजी जालात तुमी एकामेकाले अपुरबायन उलोवन आसल्यात. मात्र कितले लागून नव्याक तुमी आपयला. हो सकाळीचो दीस म्हज्या मोगाच्या देवाक अर्घा दिया. ते प्रेरण दिल्ल्या पवित्र आत्म्याक आमी स्तुती करया वाकणया दिनवास या. कित्याक पवित्र आत्मा आमचो मसद जावन आसा. तो आमकां शिकयता. तो आमचो शिकोणदार जावन आसा हर एक घडी. कित्याक देवाचो दूत म्हणा लागलो मोरयेक पवित्र आत्मो तुज्या सावळी घालतलो आनी परमोन्नताची सकत तुजे देवून येताली आनी तूं गर्भेस जातली आनी सडवंदराक तूं जल्म दिताली. मोरयेन सगळें येस म्हणलें. खंयचें ती ना म्हणूंक ना.
म्हज्या मोगाच्यानू आज ह्या फेस्ताच्या दिसा आमी मोरये बरी आमचे जिवीत आमी मांडून हाडया. हर एक वेळा कश्ट दुकान अस्कत असमाधानान वय सुमी हांव तयार आसा. तूं म्हजो आसरो कित्याक आज हांव तुजें मंदीर जावन आसा. तुजो आत्मा म्हजे भितर वस्ती करना आसा. त्या आत्म्या आसा जियोंक म्हाका कृपा बळ सकत लाभे म्हणून ह्या गायनान आमी जणकली मोरयेक सांगतना होगळसुया आनी तिच्या जल्मा दिसाक आमी प्रत्येक तरान तिका आमी स्तुती करया. संतान मायेची उदरी पापा बिन माणिक जल्मला बापाची संजोकीन बापाचे घरी कथा बिन साळ खुलला सांताना संतान मायेची उदरी पापा बिन माणिक जल्मला संजोकीन बापाचे घरी कथा बिन साळ खुलला नमान तुका मोती माये नमान तुका सर्गी राणीये तुका सर्गी राणीये नमान तुका बाळूक मोरये नमान तुका आमचे शेकाये नमान तुका मोती माये नमान तुका मोती माये नमान तुका सर्गी राणीये नमान तुका सर्गी राणीये नमान तुका बाळोक मोरये नमान तुका बाळूक मोरये नमान तुका आमचे शेकाये नमान तुका आमचे शेकाये नमान तुका मोती माये तुका मोती माये नमान तुका सर्गी राणीये नमान तुका सर्गी राणीये नमान तुका बाळोक मोरये नमान तुका बाळूक मोरये नमान तुका आमचे शेकाये नमान तुका आमचे शेकाये नमान तुका मोती माये नमान तुका सर्गी राणीये नमान तुका बाळूक मोरये नमान तुका आमचे शेकाये मोरये मायेची उदरी देवा सुपूत मुनीसला सोडवून दराकर संसारी इमानुएल तिने दिला मोरये मायेची उदरी देवा सुपूत मुनीसला ह्या मोरयेक आमी होगळसी आनी म्हणया वेळार सोडवून दराकर संसारी इमानुएल तिने दिला नमान तुका मोती माये नमान तुका सर्गी राणीये नमान तुका सर्गी राणीये नमान तुका बाळोक मोरये नमान तुका बाळूक मोरये नमान तुका आमचे शेकाये नमान तुका आमचे शेकाये नमान तुका मोती माये नमान तुका मोती माये नमान तुका सर्गी राणीये नमान तुका सर्गी राणीये नमान तुका बाळोक मोरये नमान तुका बाळूक मोरये नमान तुका आमचे शेकाये नमान तुका आमचे शेकाये नमान तुका आमचे शेकाये नमान तुका आमचे शेकाये. प्रेज द लॉर्ड. हांव म्हज्या पदार्थान उलयतां. हांव म्हज्या पुताची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हज्या पुताचें पयलींचें काम मस्त कश्ट आसलें आनी सांबाळ येवना आसलो. तशें हांव दुसरें ताका काम मेळचे खातीर डिवायन मर्सी ग्रुपाक वॉयस मेसेज धाडली आनी तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड किर्तन 91:15 आनी फिलिपी 4:6 वर्ड ऑफ गॉड दिल्लो. तें हांव सदांय रिपीट करतेत आसली आनी आतां ताका 15 दिसां भितर बरें काम मेळ्ळां. देवाक अर्गां दितां. हर एक म्हज्या कश्टान ओळान ताणें म्हाका राखिल्ल्या खातीर आनी म्हाका बरें म्हज्या पुताक बरें काम दिल्ल्या खातीर हांव देवाक अर्गां दितां. तशेंच डिवायन मर्सी ग्रुपाक आनी ब्रदर प्रकाशाक देव बरें करूं म्हणटा. अर्गां तुका जेजू, होगळाप तुका जेजू, महिमा तुका जेजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. Praise the Lord.
I'm Rosarina Colasso from Dahisar, Mumbai. I would like to give testimony about how Jesus has blessed us. My husband got COVID positive in the month of June. In Abu Dhabi, we all got worried as he stays there alone at his workplace. I requested Brother Prakash for his prayers. He gave us word of God, which we repeated continuously every day. And within few days, his PCR report came negative, and he resumed his job again. Secondly, the Lord has blessed my son Terence, as he scored the highest percentage in his 12th exam and has got admission in good college. I would also like to thank the Lord for many more blessings that he has showered on us. Would like to specially thank Brother Prakash and his team for their continuous prayers. May God bless them and their families. Thank you, Lord Jesus. Praise you, Lord Jesus. Worship to you, Lord Jesus. Alleluia, alleluia. जण एकल्या सकाळी चळ मुरयेची स्तुती गायन आम्ही जण एकले सांगत म्हणूया लूक चॅप्टर 1 वर्स 46 आतावन 55 म्हणशेर आम्ही जण एकले सांगत उसाऱ्याने म्हणया तवळ मोरी म्हणा लागली म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवीक घाता म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारकतय संतोषान ओडटा कित्याक आपल्या किरकोळ चरणदासीचे ताणें दयादिश्ट घाली देखून ह्या फुडा सर संतती म्हाका सदैव म्हणून पसारतल्यो कित्याक शक्तिवंतान म्हजे पासून विचित्र कामां केल्या भाग्यवंताचे नांव आपणा बियातनाचे दात ताकूत संतते जावन संतते पर्यंत आपल्या बावळ्यान ताणें बोळ दाखयला आपल्या काळजान वडपण चिंतल्या गर्भ्यांक ताणें दुस्पटयला पदवेदारां उंच स्थानांत ताणें सकलां घाल्यात आनी किरकोळ्यांक उंच उबारल्यात भुकेल्ल्यांक ताणें बऱ्या वस्तूंनी भरल्यात आनी ग्रेस्तांक रिती हत्यांनी पाटी धाडल्यात आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या भासवण्यांक ताणें पाळो दिलो आनी इस्रायलाक आपल्या साकरांक तो आदार दिवन आयलो उगडास ताणें दवरून दया दाखय अब्राहमाक आनी ताच्या संततेक सदां काळ प्रत्येक तरां म्हज्या मोगाचें न्हू हांगा आसली 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया ताका आमी अर्घ दिवया ताका आमी वाकणया अर्गां तुका सुमया जोगलाक तुका सुमया जेजू हांव म्हज्या पुताची साक्ष दिवंक आशेतां म्हज्या पुताचें शिकाप जावन 2 वर्सां जालीं ताका काम समाकरण जायनातलें जानेवारी 26, 2021 डिवायन मर्सी हांकां हांवें तें हांव बरोवन घालें ताणें म्हाका देवाचें उतार जोब 8:7 आनी इजाया 45:2 हांव हें सदां रिपीट करनासलेली एप्रिल 20 तारीख 2022 तो बऱ्या विजांत परगांवांत वचून पावलो आनी ताका बरें काम फावो जालें हे बरें काम देवान आमकां फावो केल्ल्या खातीर धन्य देवाक हांव अर्गां दितां म्हज्या जिवितांत ल्हान व्हड उपकार म्हज्या धन्य देवान म्हाका दिल्ल्या खातीर हांव धन्य देवाक अर्गां दितां आमकां देवाचें उतार दिवन बळादी केल्ल्या डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाक आनी आमचे खातीर मागल्या हर एकल्यांक देव बरें करूं अर्गां तुका सुमया जेजू होगलाक तुका सुमया जेजू हांव दुबयतान उलयतां देवान केल्ल्या उपकाराक अर्गां दिवन हे टेस्टिमनी दितां हांवें दुबयंत बरें काम मेळोवंक पेटिशन घाल्लें आनी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें हांव आनी म्हजे फॅमिली ते रिपीट करनासल्या आतां म्हाका बरें काम मेळ्ळां म्हज्या खातीर मागलेल्या डिवायन मर्सी ग्रुपाक देव बरें करूं म्हणटा देवाक जावं अर्गां आनी होगलाक प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या सकाळीच्या वेळार एक्सोडस चॅप्टर 23 वर्स 16 ह्याच्या दिसा प्रत्येक तरान मरियमेच्या जल्माचो दीस आमी आचरण करता आसतना फर्स्ट मरियमेच्या जल्माचो दीस दुसरें 9 जूनची परब जावन आसा आमी तिसरें आमी कुटुंबां सांगाता मेळची परब जावन आसा ह्या 3 विशयांत नियाळ करता आसतना एक्सोडस चॅप्टर 23 वर्स 16 एकडी आमी वाचया वेळार तुम्ही ओंपलेल्या शेतांनी जाल्ल्या पिकांतल्या प्रथम फळाची परब आचरण करूंक जाय प्रथम फळाची परब आचरण करूंक जाय प्रथम फळ आज प्रथम फळ आमी घरा घेवन येता जाफरा इगर्चे व्हरता ह्या बेसांव घालता आनी ते प्रथम फळ आमी भोव आपुरबायन आज आमी सेवता इम्पॉर्टंट जावन आसा 9 दीस मोरयेक आमी होगोळसून मोरयेच्या जल्माची तयारी करून आज भोव आपुरबायन कुटुंबां सांगता
हे फेस्त आमी आचरण करता. म्हज्या मगाच्यान हाच्या मदेगत एक थोडे इराराय आमच्या जिवितान आसता. जावं फुरो आमी फेस्ताची अपुरबायेन तयारी करनासता आसतना कितेंक ल्हानशे घराक डिस्टर्ब, इराराय, अडकळ्यो, जावं फुरो बऱ्या रितीन आमी मिसा भायसान वेता आसतना ल्हानशे झगडे, जावं फुरो उण्यापण, अस्कतकाय, भुरग्यांनी तोंड काळें करचें, घोवान तोंड काळें करचें, बायल्यान तोंड काळें करचें, एक सुपटी अचानक म्हणल्यार बरी. लास्ट म्हज्या मोगाच्यान एकूटा म्हणा लागले म्हाका, ब्रदर आमी इतल्या बरेकान तयारी केल्या क्रिस्मसाची, बापूरबायेन तयारी केल्या, इतल्या बरेकान तयारी केल्या. मिसा वेता आसतना मिसाच्या 5 मिसा वचून 22 वर्सां अर्दे वरां पयलीं आमच्या घरांत अशी उसामळ जाली की सगळ्यांची तोंडाक काळी, फेस्त आमचे निरासपणान गेले. कित्याक म्हण कळीत ना. हर एक टायम अशें जाता आसा आमच्या जिवितांत. जॉन चॅप्टर 16 वर्स 13, जॉन चॅप्टर 16 वर्स 13 आज देवाची उतार आमकां म्हणटा की साताचो पवित्र आत्मो तुमचे देवन येयल्या वेळा तो संपूर्ण सताक वन पावयतलो. एक्ट्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 1 वर्स 8 तुमकां बॉळ घटाय सकत तुमकां मेळटले. हर एक तुमी सोसून व्हरा, पवित्र आत्म्याचो आदार मागा. कित्याक म्हळ्यार जायत्या जाणांच्या जिवितांत फेस्ता परबेच्या दिसांत उसामळे चड, जावं फुरो कितें पिवण्याचो आत्मो, जावं फुरो झगडे, झूज, फाटले उडास करचे आनी कितें करचें, जावं फुरो जायती उसामळाय. म्हज्या मोगाचे न्हू आज ती मोरी माय हे फेस्त तुमचे आपुरबायेचे आशिर्वादाचे नंदन जायशे करतले. कित्याक म्हणल्यार आज तुमचे काळीज मन जेजूच्या हातांत समर्पीत करता आसतना मोरयेचो आदार मागून घेया. मोरये पळया प्रत्येक तरान जेन्ना देवाच्या दुतान येवन म्हणा लागलो की प्रत्येक तर विशेष ती नामान मोरये कृपेन भरलेले. तो नामान एका देवदूतान एका व्यक्तीक म्हजो नामान आयकत आसतना ती शर्मेली, मात्र एकच पटी शॉक. म्हज्या मोगाची हर एकान ती हंबल शांत जाली, कांयच म्हणू ना. सगळी ती जिबीत पळया. आमकां देख जावन आसा, मरी जावन आसा आमची आवय. आमकां समजून घेवचें तसली, आमकां आदार दिवचे तसली. म्हज्या मोगाचे न्हू हांव स्टार्टींग बॉम्बे आयिल्ल्या वेळार हांव केदाळ माउंट मरी वयचें आनी माउंट मरी हांव केदाळ मागचें आसलें. माये म्हाका एक वाट दाखय, म्हाका जेजूच्या मोगान भर, अशें जेजूच्या मोगान म्हाका भरगी तो वचो केदीस पालवाना जावं, केदीस पालवाना जावं. हांव मरेले एकच मागले. हर एक वेळा हांव कितलोय तेर्स करतलो, कितलोय तेर्स, आनी आमचे टीम आसले कितलोय तेर्स करतले आमी. कित्याक म्हणल्यार मोरी माय आमचे हर एक मागणें आयकता. म्हज्या मोगाचे न्हू त्या खातीर जेजूच्या मोगान आज म्हाका भरले. कित्याक मोरी मायचें काम जावं हर एक कडेन मोरी माय तूं कितेंय विचार तें पयलें तिच्या पुताक जेजू दिता. दर पुताक घे, म्हज्या पुताक तूं घे. उरले एक पटी पूत तुका मेळ्ळो, सगळें तुका मेळ्ळें आसा. कांयच गरज ना तुवें खंय धांवची, खंय कितें करची, कांय गरज ना. एक पटी म्हजो पूत तुका मेळ्ळो, वयर जाला सर्गेची ग्रेस काय तुका मेळ्ळे, सासणी जिवी तुका मेळ्ळे. घे म्हज्या पुता, दर म्हज्या पुताक घे, घे म्हज्या दुवे म्हज्या पुताक ह्या वेळा. वय म्हज्या मोगाच्या न्हू आयच्या दिसा हे फेस्त आमी आपुरबायेन आचरण करता आसतना मोरये लागीं मागया, माये तुज्या पुता जेजूक म्हाका दी माये. आजचो जल्माचो दीस, दाबाजीक दीस, सगळो संवसार आज तुका नमान करन आसा आनी तुका स्तुती करता आसतना तुज्या पुताच्या मोगान म्हाका भर, तुज्या पुताच्या मोगान म्हजें काळीज भर. आज तुज्या घरान कितेंय एक उसामळ जाल्ल्या बरी जावं फुरो, शांत राव. आपुरबायेचे फेस्त समाधानान घेवन वच. त्या वेळा मोरयेचे गुण आनी मोरयेक 9 दिसा होगोळसिल्लो तो प्रतिफळ तूं अनुभव करूंक शकताय. न्हय की एकल्यान एक म्हणलें आनेकल्यान एकल्यान म्हणलें तक्षण व्हडलो उजो पेट्टा. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू आयचे फेस्त समाधानाचे, आयचे फेस्त माया मोगाचे, आयचे फेस्त एकामेकाक मेळचे, आयचे फेस्त बगसूचे, आयचे फेस्त एक संबंद व्हरचे, आयचे फेस्त तुज्या तोंडाचेर हांसो परजळीक जावचे. त्या खातीर आज कुशालकायेचो दीस तुमचो जावन आसा. तोंडा काळी करिनाकात, हसत्या तोंडान रावा. आज मोरी आमची आवय, तुजी आवय तुज्या घरा येते आसा. तुज्या आवयचो जल्माचो दीस तूं आचरण करते आसाय. त्या खातीर आज तुज्या तोंडांत आसूं दी हांसो. कोणूय कितेंय म्हणूं दी,
कितेंय सांबाळ जावं दी, तो कठीण पुरासाण बघूं दी, कठीण त्रास आसूं दी तुका. आज तुज्या आवयचो तुज्या मम्मीचो बर्थडे, त्या खातीर अपुरबायेन तुवें सेलेब्रेशन करूंक जाय. त्या खातीर कितेंय उणेपण आसा सगळे सण सोड. ती समोरी आमची माय आमकां बांदून हाडटली आनी खंडीत जावन तिच्या पुता जेजू क्रिस्त आज तुका दिताले. मात्र न्ही, त्या समयेची वर्ती सकत आज तूं अनुभव करतले. कित्याक आज तूं व्हरतो आनी व्हरतो जातालो. डिट्रोनॉमी चॅप्टर 28 वर्स 13 म्हणटा की दिसान दीस तूं चडोवन वेतलोय. हातेर जावं दी कोंत तुज्या जिवितांत, मागणें तुज्या जिवितांत वर्ते जावं दी. हर एक वायट जावन तसो जेजू मोरये मायेच्या मजतींत वारी तुका राखून व्हरतलो, सांबाळून व्हरतलो. आमेन. एक घडीभर आमच्या दोळ्यांनी धांबया, आमचो हात आमच्या काळजात दवरया, शांत रावा थोडो वेळ. मोगाळे माये, तूं आमची आवय जावन आसाय. हर एका घडी कश्टान असल्यांक तूं आदार जालाय. माये, जेन्ना काना शहरांतल्या लग्नान कितें उणें जालें तें उणेंपण तूं समजून घेतलाय. मात्र न्ही, तें उणेंपण तुवें पयस केलाय. आज आमच्या कुटुंबांत जायतें उणेंपण आसा माये. जावं फ्रो हर एक अस्कत काय मिरसां पडटे आसा माये. तूं आमच्या घरांत राव माये, आनी आमच्या सगळ्यां खातीर, आम्हा सर्वां खातीर माग माये. वायट तातूंत आमकां निवार, उसांबोळाय, अडकळ्यो, इराराय, बेजाराय, अस्कत काय नापयस कर. सर्गीच्या सक्तीन, सर्गीच्या ग्रेस्केन आम्हा सर्वांक आमकां भर म्हणून आमी तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. मागया एक घडी भर म्हज्या मोगाच्या न्हू. कितल्या लोकांक आयचे दिसा फेस्त ना, कित्याक कोविडान कोणी मरण पावला. जावं फरो तुमच्या कुटुंबांनी आज तसल्या कुटुंबा खातीर मागया. आनी थोड्या घरांनी फेस्त ना, कित्याक आज कोणी कठीण पिडेन, मरेकार पिडेन लास्ट स्टेजीर आसात, कॅन्सरान वळवळटात, आनी खंयचे पिडेन लास्ट स्टेजीर आसा. जावं फ्रो त्या कुटुंबा खातीर मागया. आज विशेश रितीन कोणाचे उसांबोळय, झगडे, इराराय, वायट संवयो आज भितेसून फेस्त आज आचरण करूंक एक अडकळ्यो आसल्या बरी आसा. जावं फ्रो दुनिया असली कुटुंबां आमी तुज्या मुखार उबारता. जेजू हर एक कुटुंबां आशिर्वादाची, शांती समाधानाची, माये मोगाची जावं दी म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रायज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू, डिवायन मर्सी मागणें जमत आनी तशेंच आर्चडायसिस ऑफ बॉम्बे हांगा सगळे याजक, डिकन्स, ले प्रिचर्स आमी ह्या डिवायन मर्सीन हांगा काम करता. आमच्या सगळ्यांच्या तर्फेन, नॉर्बटायन याजकाच्या तर्फेन भागी फेस्त मुंती सेवणीचे तुमकां जण एकल्या, तुमकां, तुमच्या कुटुंबाच्या सन्यांक, तुमच्या भुरग्या बाळांक आमी जण एकल्या भागी फेस्त आमी मागता. तशेंच प्रत्येक तरान तसो जेजू क्रिस्त आमकां आशिर्वादीत करूं दी, बेसवानी भरूं दी. मोरी माय सदांच आम्हा सर्वां खातीर आमचे खातीर मागतली. आमेन. परतच्या टेस्टिमनी आयकत आसतना फाल्यां जण एकले नेरूल 7 to 7:30 मिसाचें बलिदान, 7:30 to सुमार 9-9:30 वरां पर्यंत विशेष आराधना आसा. त्या सुवातेर जण एकली येया कोंकणींत, ट्रान्सलेटिंग इंग्लिशांत. त्या कारण फाल्यां आमी जण एकले सांगाता मेळया. आज सांजेर बँड्रा इश्टांत सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च ते मागणें आसचें ना. येवच्या ब्रेस्तान आसतले. आज तुमच्या फिरगेचेर तुमी नवें आचरण करा. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. आजच्या दिसा देवान म्हज्या फ्रेंडाच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणाक लागून हांव वर्गां दिवंक आनी साक्ष दिवंक आशेता. म्हज्या फ्रेंडाच्या जिवितांत प्रेग्नन्सी आसतना ताका जायते प्रॉब्लम्स आसलेले आनी भुरगे नॉर्मल म्हणून डॉक्टरान सांगलें. तेन्ना ताणें म्हाका कळयलें अशें म्हणून. तेन्ना हांवें पिटिशन केलें आनी देवाचें म्हणजे म्हाका देवाचें उत्तर मेळ्ळें. आनी तेंचें देवाचें उत्तर हांवें ताका दिलें, रिपीट करून सांगलें आनी हांवें बी तें रिपीट केलें. आनी जायते स्कॅनिंगांत ताका कितें प्रॉब्लेम, कांयच प्रॉब्लेम येवंक ना. आनी देवाक करगा. ताका लास्ट मोमेंटाक डॉक्टर सांगलें ना ताका आतां सिजरीन करचें पडटलें, कांयच करूंक जायना, सिजरीन करका म्हणून. आनी जेन्ना तेणें ऑपरेशन थिएटर डिकान ताका भितर व्हरतना एक वर्ते मिलाग्र रितीन देवान ताका नॉर्मल डिलिव्हरी करून दिवन देवान वर्ते आश्चर्य केलें. आनी सेफली तें भुरगें बी सेफ आसा आनी तें आवय बी सेफ आसा. आनी बऱ्या रितीन सगळें केल्ल्या हांव देवाक करगां दिता. आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक हांव देव बरें कर म्हणटा की आयचे दिसा मस्त कश्टांचे आसले ताच्या जिवितांत. ऑलरेडी 2 एबॉर्शन जाल्ले तेगेले. देवाचे वर्त्या कृपे वरवीं हें डिलिव्हरी जाल्ल्याक हांव मस्त देव बरें कर म्हणटा.
प्रेज द लॉर्ड. हांव एका इंदू भयणीची साक्ष दिवंक आसा येता. ताका आतां 22 वर्सां प्राय. त्या भुरग्याक 13 वर्सां प्रायर पांय दूख सुरू जाल्लो. डॉक्टरा कडेन दाखयतना तांचो पूव आसा, ऑपरेशन करचें म्हूण सांगून ऑपरेशन केलें. अशें 4 ऑपरेशनां जालीं. पूव वंसो रावलो तरी हाडाक इन्फेक्शन जावन तें हाड काडचें पडलें. 9 वर्सां जाल्यार हाड जॉयंट जावंक ना. परतेक दाखयतना दाव्या पांयाचें हाड उजव्याक बसयलें. ऑपरेशन जाल्या उपरांत परतेक तांचो पूव व्हांवंक सुरू जालो. डॉक्टराक दाखयतना हाड जोडसूंक प्लेट दवरली, ती रिमूव करीचें म्हूण परत्यान ऑपरेशन केलें. तरी तांचो पूव वंसो रावंक ना. हांवें ब्रदराक प्रकाशाक पिटिशन धाडलें आनी ताणें म्हाका देवाचें उतर दिलें. तें ताका हांवें ಕನ್ನಡ ಬೈಬಲಾಂತಲೇ ಕಾಣ್ದಿಲೆ. ಸುಜ್ಞಾನ ಗ್ರಂಥ ವಾಕ್ಯ 16:12. ಅವರು ಗುಣ ಹೊಂದಿದ್ದು ಯಾವ ಗಿಡ ಮೂಲಿಕೆಯಿಂದಲ್ಲ, ಮೆತ್ತಗೆ ಮಾಡುವಂಥ ಯಾವ ಮುಲಾಮಿನಿಂದಲ್ಲ. ಸರ್ವೇಶ್ವರ, ಎಲ್ಲವನ್ನು ಸ್ವಸ್ಥವಾಗಿಸುವ ನಿಮ್ಮ ವಾಕ್ಯದಿಂದ. ताका मार्चांत परतेक ऑपरेशन जालें. तें आनी हांव देवाचें उतर आमी म्हणून आसलें. हें ताका 8वें ऑपरेशन. ताच्या उपरांत इल्लो इल्लो पूव वंसो रावून आयला आनी आतां कंप्लीट समा जाला आनी आतां ताका आतां चलोवंक जाता. देवाच्या उतराक कितली सखत बळ आसा म्हूण दाखोवन दिल्ल्या धन्य देवाक अर्घा पाठयता. दीस रात मागच्या ब्रदर प्रकाशान सगळ्या दिवायन मार्शी संध्याक देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाचे आशिर्वाद तांचेर मागता. थँक्यू लॉर्ड, थँक्यू जिजस. म्हज्या भावाच्या चेड्याक ऍडमिशन मेळनातलें कॉलेजीक. हांव सदांच दनपाराच्या मागण्यान ताका उबारतालें, ताचे पासून मागतालें ताका ऍडमिशन मेळून दी म्हूण. आनी आतां ताका बरे भशेन ताका ऍडमिशन मेळ्ळें म्हूण इतले व्हडले अजाप केल्या देवाक हांव अर्घान दिता आनी थँक्यू म्हणटा ताका ऍडमिशन मेळ्ळ्या पासून. थँक्यू जिजस. प्रेज द लॉर्ड. हांव अबुधाबीतावन उलयतां. म्हज्या जिणेंत ऑक्टोबर म्हयन्यांत व्हडले आनवार आयिल्ले. म्हाका कितें करचें म्हूण समजोंक ना. म्हज्या कुटुंबाच्यांनी म्हाका धैर्य दिवन ब्रदर प्रकाशाच्या मागण्या आयकोनचें लिंक धाडलें. हांवें तें आयकोन म्हज्या फुडारा खातीर मागोवंक विनंती केली. म्हाका 7 म्हयन्या उपरांत देवान बरें काम अबुधाबींत फावो केलें. आतां हांव कामाक वेतें आसां. म्हज्या खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी पंगडाक, म्हज्या सर्व कुटुंबदारांक हांव काळजांतल्यान उपकार बावडटां. देवाच्या उतराक खरेंच सखत आसा म्हणून म्हाका आतां कळीत जालें. अर्घ आनी होगळाप जावं धन्य देवाक.